हांव देविदास आंबेडकर। आयज गोंयांत एक जी घटना घडली, बाब रवी नायक हे आमचे माननीय मंत्री आणि आदले मुखेलमंत्री आज आमकां सोडून गेल्ले आसा। एक गोंयच्या राजकारणात मोठी पोकळी निर्माण जाल्या, कारण समाजकारण आणि राजकारण ह्या दोगांयचो मेळ आणि समाजा बद्दल भान आशिल्लो एक नेतो जो सामको मातयेंतल्यान वयर येयल्लो असो आमी ताका म्हणूंक शकता। म्हणजे जेका गोंयच्या कणांकणाची ताका जाण आशिल्ली अशे नेते खूब कमी आतां पर्यंत आमकां मेळ्ळेले आसा। आजच्या राजकारणांत तर आमकां खूब विरळा जाल्ले आसा, सोदचें पडटा अशें। अशा स्थितीन जेन्ना बाब रवी नायक आनी रवी नायका बद्दल जेन्ना जेन्ना म्हणून तेजें नांव घेतलें वयता तेन्ना तेणें सांबाळलेली होम मिनिस्ट्री आजच्या क्षणाक आमकां खूब तेजी याद येता, कारण आयज तेजी गरज आसली, अशा कणखर नेत्याची जी गरज आसली। आनी तेणें आपल्या कारकिर्दीन जेन्ना म्हणून होम मिनिस्ट्री सांबाळ्ळी, आमचे गृह खातें सांबाळटा आसतना सगळ्या गोंयाची काळजी घेवपा खातीर अत्यंत कठोर अशें शासन तेन्ना आमकां पळोवपाक गावलें आणि आयज तेजो अभाव आमकां दिसता। अशा स्थितीन आज दुर्दैवान रवी नायक अचानक गेले, म्हणजे कशें काल पर्यंत कोणाक अंदाज नासलो की अशें कितें तरी जातलें म्हणून। तेजें आमकां सगळ्या गोंयकारांक खरेंच मना पासून दुख्ख जाल्लें आसा। आनी जे समाज वावुरपी आसा जेंकां खंय तरी इवन आतां जेन्ना एक घटना जाली रामा काणकोणकाराचेर जेन्ना हल्लो जालो तेन्ना प्रत्येक म्हणजे गोंयकाराच्या तोंडांतल्यान उतरां येतालीं की आयज जर रवी नायक हो जर होम मिनिस्टर आसलो जाल्यार ही स्थिती कशी हाताळटलो लागलो। सो अशा टायमार रवी बाबा आयज गेल्ले आसा। आमकां गोंयकारांक आमकां सगळ्यांक तेजें खूब वायट दिसता आनी तांच्या आत्म्याक सद्गती लाभची इतलेंच आयज आमी हांगा म्हणूंक शकता। देव बरें करूं।